शिरगांवचे फामाद लयराई देवीचे जात्रेक आयज सुरवात जाली। ही जात्रा गोंयांतली एक व्हडली जात्रा, जातून गोंयचे तशेंच हेर राज्यांतल्यान व्हड प्रमाणात भाविक हजर असतात। आयज राती देवीचे पावित्र होमखण पेट्टले। पळयात गोंय तशेंच हेर राज्यांनी पातळिल्ल्या जात्रेचे कांय भक्तिमय खीण। गोयची अत्यंत फेमस आणि सबंद गोंयचे लोक ह्या जात्रेक येतात आणि जे धोंडांचें व्रत हे अत्यंत फेमस व्रत हे सबंद गोंयभर जे गोंय आणि गोंया भायर देवीचे धोंड आसात आणि एक मोठी जात्रा आणि तेचेर सगळ्या भाविकांची तेचेर भरोसा आसा अशी देवी लयराई तिच्या आज हांगा जात्रेक हांव सगळ्या भाविकांक लयराई देवीच्या जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता। पहिल्याच पयलीं शिरगांवच्या देवी लयराई जात्रेक सगळ्या जाणांक उलोवणीक परबी आणि देवी लयराईच्या जात्रेच्या निमित्तान आमी म्हणटा की सगळ्या जाणांक परबी भेटयता आसतना फाटले 8 दीस ज्या पद्दतीचो देवी लयराईच्या भक्तांचो ओघ देवळा कडेन लागला ते पळयल्या उपरांत देवीचे भक्त कितले आसा हें दिसून येता। जात्रा आयज सकाळी फाल्यां सकाळी पर्यंत फांतोडीर अग्निकुंडांतल्यान वयता त्या सगळ्या भाविकांकूय बी हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता। हांव हिंगा आमचे काडमी भाटान आसता, चड पयलींच्यान आहा, ल्हान आसतना पासून आहा। म्हाजे ज्यो हिंदू भाव आहा खूब जाण आनी आमची मिलाग्रीन सायबीण आहा, आमी पांयां पडोंक वयता। तशी लयराई आईक पासून आमी पांयां पडोंक वयता। ती 2दा-3दा म्हाज्या सपनान येयल्या। ताका लागून म्हाकाय दिसलें की हेंच्या तांकां सगळ्यांक सांगलें, तिका भटाकूय विचारलें की हांव धोंड जावंक शकता क्रिस्तांव। ते म्हणून भट म्हणलो तुका आईन तर सपनान येवन विचारला तुका जाल्यार तूं कित्याक जायना जा। आतां म्हाका कमीत कमी एक 17-18 वर्सां जालीं आमकां आतां धोंड आहा। हिंगा येता आमी 3-4 दीस रावता, जेयता, हिंगा कांय प्रॉब्लेम ना। आमचे हिंदू भाव म्हाका खूब सपोर्ट करता आनी म्हाका ताकद दिता की हांवूय धांवता उज्यानसून। आमी भक्तगण सगळे हांगा एकठांय येता आनी ह्या आमच्या येद्या व्हडल्या मंडपांत रावता। कित्याक हो व्रत पळय आसता तो 5 दिसाचो, थोडे 4 दीस, थोडे 3 दीस अशें रावन हो आमी सगळे एकीच कडेन आमी सगळे दिवन पळोवंक शकता की आमकां ही बायलां बिलां आसा ती खूब हेल्प करता। ह्या उत्सवाक लागून आमी वर्सान एकदां तरी इकडे 4-5 दीस हांगा सगळे म्हणजे घरा बी वचप ना, हांगाच रावन इकडे खाता जेयता आनी हो लयराईचो उत्सव आमी व्रत हो हांगा। हय, हांव नवेंच आसा न्हू, म्हणटकूच हांव 5 दीस, बाकीचे थोडे 3 दीस रावता, 4 दीस रावता, 2 दीस रावता अशें। 10-20 वर्सां। आनी कितें दिसता तुमकां रांदपाक अशें? आमकां बरें दिसता। म्हाका सांगपाचें म्हणजे आमकां हे हेल्प करपाक खूब उमेद येता। कितें सांग, सगळे भुरगे आमचेच आसा तेन्ना आमी हे रांदता आनी आमी वल्यांनी रावता, पूण एकामेकाक टच जायना, पयस रावन हे सगळें जेवण करता। 8 वर्सां जालीं धोंड जाल्ल्याक। आतां कार्मेच्या भाटान जो मंडपान भुरग्यांनी सगळ्यांनी येता, आमचो राघू खांडोकार तेणी हे स्टार्ट केल्लें आसा। हय, आतां खूब वर्सां 10 वर्सां मायज जालीं तेणी हे स्टार्ट केल्लें म्हणून आयज आमकां सगळ्या भुरग्यांक रावपाक मेळटा। म्हाजी भुरगेपणांच्यान उमेद आसली की धोंड जावचो म्हणून। खूब वर्सां जालीं हांव चिंत्तालो धोंड जावचो म्हणून आनी आमचो आजोय धोंड आसलो घरा कडेन। तो आजो आमचो एक्सपायर्ड जालो म्हणटकूच हांवेंनूय चिंतलें आतां ह्या वर्सा तरी हांव धोंड जावचो हो म्हाका दिसलो। म्हाजी पयलींच्यान इच्छा आसली धोंड जावपाची, बरें जातलें सगळ्यां कडेन रावन। मागीर आमकां म्हणल्यार अशें रावपाक मेळना, म्हणल्यार आमी कितें करताले देवळान वयताले निल्ला आमी कमीत कमी एक 10 वर्सां थंय रावले। मागीर थंयच्यान मागीर हांगा हो आमचो मंडप स्टार्ट जाले, मागीर आमी हांगा रावपाक लागले। आमचे जो लयराई देवीचो उत्सव हो ऐतिहासीक आमच्या गोंयचो, त्या निमतान हे आमचे सगळे तिचे भक्तगण आयज एकत्र जावन हांगासर उपस्थित आसा। म्हाका 45 वर्सां जालीं। हय,
हय हय सुरवात जाल्ल्या तेच सगळें जाणा न्ही जात्रेचे सगळे जाणा न्हू ते सांगपाचें तशें आनी कांय ना. नमस्कार. श्री देवी लयराईचो आमी उपास करता गेली 55 वर्सां. आमचो सगळ्यान पयलू धोंड आशिल्लो, तेका आतां आयज 55 वर्सां पूर्ण जाल्ली आसा आनी तेज्या फाटल्यान तो एक धोंड आशिल्लो, तेज्या फाटल्यान आतां 16 धोंड तयार जाले हांगा. आनी हेज्या आमी घरान हांगा रावता ते घर आसा आमचे प्रशांत नायकाचें. तो आमचे खातीर इतली वेवस्था करता ह्या घरान. गेली कितलीशीं वर्सां आमी ह्या घरान रावन उपास करता आनी आमचो उपास आसा तो पाडव्याच्यान स्टार्ट जाता. म्हटल्यार पाडव्याच्यान म्हटल्यार आमी कशें आसा की उपास करता म्हटल्यार आमी काय तशें शिवराक उपास करता आनी जो अमास लागता तेन्नाच्यान आमचे नवे धोंड आसा तेन्ना उपास करता चालू. आनी आमी जो 5 दीस आसता तो आमी 5 दीस कडक उपास करता की असो करता की न्हावन धुवन कितें आसता तेका खावपाचें. आनी आमचें जें उदक आसा न्हाता धुता तें उदक दुसऱ्याचेर पडपाक जायना. दुसऱ्याचेर उदक पडलें जाल्यार तेंच्यांनी तें पान सोडून वचप आसता. आनी कितलीशीं वर्सां जालीं अशें आमी धोंडाचें हें करता. आनी ज्या जात्रेच्या आदले दीस आमी गोडे जेवण व्हडलें जेवण करता म्हणटा पळय तें जात्रेच्या आदले दीस करता आनी आमी गांवच्या लोकांक आपयता आनी गांवचे लोक व्हडा उमेदीन आमच्या ह्या महाप्रसादाक न सांगता अकस्मात हांगा पावता आनी आमी तें जेवण बरे भशेन लोकांक पावयता. देवी लयराई माता की जय. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.